हालेलुया. हालेलुया. देवाक अर्घ्यां जावं, देवाक महिमा जावं. आयच्या दिसा आमी आसां त्या स्थितीक येतली. देवाची भुरगीं म्हणून आपुणची वागचान आमकां दिल्या. देवाचो आत्मा आमचें तें आसा म्हणजे ती जाणवाय, अवेअरनेस देवान आमकां फाव केल्या खातीर. देवाच्या आत्म्याक आमी वळख जाता. देवाचो आत्मा आमचो सोडून आसा म्हणलो तो अनुभव परत आनी परत आमी आमच्या जिवितांत केल्ल्या त्या अनुभवा खातीर आयचो दीस चिंता आसतना जे कितें आमी आयकता परत आनी परत वाचता ह्या विशीं चिंता आसतना कितले बागी आमी ग्लोबल डे ऑफ प्रेयर सगळ्या संवसारांत आज जर ते पवित्र सभा ताची सकत कितें पवित्र सभे मार्फत देवान कितें करूंक साध्य आसा तें आमी चिंतूंक जाय. मजा फाटल्या 2000 वर्सांनी पवित्र सभे मार्फत देवान केल्ल्या सर कामां खातीर जावं प्रमाण आमच्या एक जिवितांत जावं आमी इफ यू लुक बॅक टू 2000 years कितें पुरो चरित्रेन जालां तें आमी पळयत आसतना आयकत आसतना चिंत आसतना संतोशाची दुकां आमच्या दोळ्यांत देंवतात. आमी आज त्या सभेंत आसां देखून क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी देखून कितले आमी देवाक अर्घ्यां दिता. आमी आयच्या दिसाक लग्न जाल्ली सगळीं उतरां पवित्र पुस्तकांतल्यान वाचून ध्यान करून तुमकां साधना म्हण आमी जाणा. पूण थोडीं उतरां आमी वाचता आसतना हीं उतरां आमचें तें उलोवन दीत, हीं उतरां आमकां रुपांतर करून दीत, हीं उतरां आमकां नव्या शक्तीन नव्या समर्थेन भरून दीत. फाटलें आसा तें विसरूंक मुखार कितें आसा तें धरूंक आमी वद्दाडचे बी सोमी आमकां ताच्या शक्तीन ताच्या समर्थेन तो आमकां भरून दी. आज आमी जाणा पवित्र आत्म्याच्या येण्या विशीं आमी ध्यान करता. दंपतीची कृत्यां आमी थोडीं सुत्रां वाचता आसतना तुमची रक्षा दंपतीची कृत्यां 2रा अध्याय 4 वचनांचेर तुमी दवरा. मुखार आमी मुखेल उतरां वाचूंक घेवरो. पवित्र आत्म्याची येणी पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता. ते समेस्त एक सुवातेर सांत मेळून आसले. तेन्ना एकाच दिसांनी कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबाटावन एक आवाज आयलो आनी तें बसून आसलेले त्या घरांत भरलो. तो तांकां दिसलो उज्या सारको जिबो त्यो विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाटच्या सत्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. आमी जियेता त्या दिसां खातीर देवाक अर्घ्यां दिता. सभापती सोबदारनी आयकूंक मेळटा पळयता. आज आमी जियोचे ह्या दिसांनी AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणून शब्द आसा. आमकां सगळ्यांकी तसो सारको विवर समजून आसा या ना म्हाका कळीत ना. पण फाटल्या दिसांनी हांव थोडे प्रोग्राम्स मोबायलार व्हॉट्सॲपार पळयत आसतना ह्युमनली इम्पॉसिबल टू अंडरस्टँड एक जेजूचे रूप नाही मिळत बरी आणि एकेका मनुष्याच्या जिवितांत एकेका तरणाट्याच्या जिवितांत ते काम करचे कशें दाखयतात आणि कसरी एक बदलाव जाता. I'm talking about artificial intelligence. पूण हांव आतां चिंता आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स 2000 वर्सां पयलीं जाल्लें म्हणून
पेंटेकोस्ताच्या दिसात आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आशिल्ली म्हणून हांव चिंतता. सगळे ते भियान आपल्या रुमांत ते जमा जाल्ले. आवाज आयकलो. आता आम्ही इंगड तिच्या आवाजाविषयी ऐकतो. कसला आवाज म्हाका कळीत ना. बहुशा सवार महिना पयस तो आवाज पावलो आसतलो. आणि हो आवाज इतल्या लोकांच्या काळजात काम करू लागलो. तक्षण त्या आवाज आयल्या भशेन धांवन आयले. हजार आणि हजार लोक बहुशा. आणि ते येत असताना थंय तांकां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स भशेन दिश्टी पडले. गलिलेचे मनीस तांच्या ड्रेसांनी तांच्या एपियरन्सान असं काही करीत असतात. पूण जमो जाल्ले मनीस आमी मुखल्या आतां वाचल्या वचनांत मुखार वचनांतल्यार आमकां पुस्तक नांवां सांगल्यात. पूण ह्या संवसारांत आजच्या सौर लोकां विशीं आमी चिंतले जाल्यार तोळ मेळयता. कितले एक करोड लोक संवसारांत आसात. बिलियन्स ऑफ पीपल. तर आज या सौर लोकांचो मोग केलो देव. God so loved the world, he gave his only begotten son. देवाच्या उदाहरण ऐकता. देवा गरजा जावन आमच्या जिवितांत सबाराच्या जिवितांत आमी जेजू क्रिस्ताची स्वार्थ आयकल्ल्या दिसा कितें आमचें थंय घडिल्लें, कितें सबार थंय घडिल्लें आमी पळयलां, ताका ती देवा गरजा ना. हांवें फाटल्या 4 दशकांनी सवारांच्या जिवितांत तांणी उतर ऐकत असताना तांचे थंय जाल्लें ट्रान्सफॉर्मेशन आणि ताचे उपरांत तांची जिणी संपूर्ण रुपांतर जाल्लें. तांणी देवाच्या राजा खातीर तांकां तें समर्पण दिल्लें आनी तांच्या मरपास विशेष प्रभाव जावन सामुदायिक बचाव जाल्ले. लोक देवा थंय आयिल्ले पळयल्यो साक्षी पळयताना इतलें देवा गरजा. जे 2000 वर्सां पयलीं संवसारांत आसतना तो एका स्वातीक माते सीमित जावन आसलो. ताका एकाच स्वाती चड स्वातीन आसूंक साद नासली. पूण आज देवान दिल्ल्या माध्यमांक ती देवा गरजा जावन एक मनीस एका स्वातेक जावन तो उलयता तरी संवसाराच्या खंयच्या कोणशा आसल्या लोकांनी ताका पळोवन ताची उतरां आयकूंच्या देवान दिल्ल्या विधानाक ती देवा गरजा. तरी हांव संतोशान रडटा टीव्हीत पळयत आसतना. एका मनशाचे प्रोग्राम हांव पळयत आसा. स्पेशली जेवणाच्या टायमार आमी पुरो आमी चड एकामेकांक उलयना, चड आमी आयकूंक आसता. जावं एक सेवक उलयता ताका आमची भास येना, ह्या हांगाची लोकल भास येना. पूण ताणें उलयत आसतना एक्सप्रेशन कितें कोणेंच सांगूंक शकना की तो ही भास कन्नड भाशेन तो उलयना म्हूण सांगूंक शकना. What a tremendous instrument that God has given to us. देवान आमकां दिल्या वर्त्या साधना खातीर देवा गरजा. तो एकाच भाशेन उलयता, खंयच्या तो भाशेन उलयता, पूण त्याच टायमार कितलेशा पासांनी ताणें उलयल्लीं उतरां ती दुसऱ्या संवसाराच्या कोणशा पावतात. देखून आज पवित्र आत्मो 2000 वर्सां पयलीं आयिल्लो कशें ताणें काम केलें आनी ताचो परिणाम कितें जालें म्हळ्यार आमी ह्या उतरांनी पळयत आसतना आमच्या एक एकल्याच्या जिवितांत देवान केल्ल्या ह्या वर्त्या कामा खातीर देवाक महिमा जावं. तर डे ऑफ पेंटेकॉस्ट इज द प्रोजेक्ट. जेजूच्या मरणा उपरांत जेजू क्रिस्तान पुनर्जीवन जाल्या उपरांत 7 हप्ते तांणी लायक करून बसले आणि 7 into 7 49 days जाल्या उपरांत आमी पळयता 50व्या दिसा पंचशतमा ह्या 50व्या दिसा तांणी एक व्हडलें सेलिब्रेशन करची ती एक रिवाज तांचे मनां आसली. पूण 2000 वर्सां पयलीं सभा स्थापन जाल्या उपरांत कशें तरी वर्सां गेल्या उपरांत तो दीस पेंटेकोस्ताचो दीस एक दुसरे रितीन पवित्र आत्मो आयिल्लो दीस म्हणून पवित्र सभेत आचरण करून सुरू केले म्हण आमी जाणा. तर आज ह्या दिसा खातीर देवा गरजा जावं दी. आज कितें जुदेव लोक इस्रायलांत ह्या संवसाराच्या कोणशांनी आचरण करनासतात त्या खातीर देवा गरजा जावं दी.
जुदे लोक आम्ही पळयता चरित्रेन पळयत आसतना दे सेलिब्रेट द हार्वेस्ट फेस्टिवल. आमकां ह्या गांवांत सप्टेंबर 8 तारखेर नवे जेवणचे म्हणले की एक सेलिब्रेशन आमी करता. तर त्या प्रमाणे जुदे लोक पेंटेकोस्ताच्या दिसा दे सेलिब्रेट देयर हार्वेस्ट फेस्टिवल. देवान दिले ते देण्या खातीर या दानिया खातीर ते देवाक अर्घां दितात, देवाची स्तुती करतात, देवाक महिमा दितात. तर आज आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मा आयिल्ले मरिपात, पवित्र आत्म्यान आमची वळख आमकां दिल्ले मरिपात, पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजान दुखां हाडिल्ले मरिपात आमची जिवीत रुपांतर जालें देखून देवाक आमी कितले अर्घां दिसाय. Therefore one who is in Christ Jesus is a new creation. Old things have gone, behold everything has become new. कोणी आमच्या मुखार पिस्तूल काडून रावन तलवार काडून रावन आज तुझे ते अशी घडोवंक ना म्हूण सांग म्हणून सांगलें जाल्यार आमी सांगूंक तयार ना. तुमच्या कुडीचो जीव काडटले जाल्यार तुमी भियेनाका. तुमची कूड आनी आत्मा दोनी नाश करूंक शकत आसलेले देवाक तुमी भियेया म्हणून आमकां सुमयान सांगना. फाटल्या 2000 वर्सांनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवा पासत रगत मारयल्ले एक जीव दिल्ल्या सबार साक्षां खातीर देवाक अर्घां जावं. स्टेफनाच्या साक्षा खातीर देवाक अर्घां जावं. अपोस्तलांच्या साक्षा खातीर देवाक अर्घां जावं. आज आमच्या एक एकल्याच्या ह्या साक्षा खातीर देवाक अर्घां जावं. देवान आमच्या काळजांनी कितें केलें, आज कसलो एक अनुभव ताणें आमकां दिलो, कितलो एक संतोष ताणें आमकां दिलो. समयाचें आसा तो संतोष आमी आटावंक शकना. आमी सबार फावटी ह्या संतोशाची दुकां वळयल्ली. How many tears that we have shed, not of sadness but of gladness. संतोषाची दुकां आमी वळयल्ल्या खातीर देवाक अर्घां जावं. आज संसाराच्या कोणशांनी देवाचो लोक, जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान मला घेतलेलो लोक, जेजूच्या उतरान नवो जाल्लो लोक, नवी काळ जाल्लो लोक आज देवाची आराधना करता म्हणे मी जाणा. देवाक महिमा दिता म्हणे मी जाणा. आज जेजू क्रिस्ता खातीर जिवचे, या जेजू क्रिस्ताक वळखुचे. आमकां पौलान आमकां सांगे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताक तुज्या सम्याक वळखुच्या त्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार तुजो पुरा वयर म्हणले सर वस्तू जावे नष्ट अनर्थ चिंता. तर असले काळीज देवान आमच्या काळजान दिला देखून त्या असले संगत आमच्या जिवितान जाला देखून देवाक आमी कितले अर्घां दिसय. तर 5व्या दुसऱ्या अध्याय 5व्या वचनांतून 12व्या वचनांत आमी वाचता सबार लोकां विशीं. आज कितलो लोक आसा आमी आटावंक शकना. कितल्या लोकांक ही सुवार्ता पावल्या आमी आटावंक शकना. आज माध्यम मरिपात कितें काम जाता तें आमी आटावंक शकना. पूण आमी आमकां दिसता म्हजे मरिपात कितें जावन आसा. हांव म्हणजे देवा खातीर ती जियेत आमी देवाच्या उतार म्हणून ते जियेत येले न्ही. या फुडें आपल्या पासून जिवचे नाही, आमच्या पासून मरून जिवन जाल्ल्या सम्या खातीर जियेत जाय म्हणून. जर तर हांव ताचे खातीर जियेत ना, तुम्ही खाताना पियेतना हे कितेंय करतना ते देवाच्या महिमे खातीर करा म्हणून देवान उतर आमी फुड्यार दवरता. जाल्यार कित्याक आज आमी आमची नाही, आमी ताची. ताणें आमकां मोला घेतला. आमी संवसारांत वाटसरी पळयणारी पूण आमी आमची दिश समयेचेर कसोवच्याक ताणें आमकां आपयला. लेट अस फिक्स आवर आयज ऑन जीसस हू इज द ऑथर एंड द फिनिशर ऑफ आवर फेथ. आमचे ते भावार्थ उत्पन्न करचो तो, सकत दिवचो तो, तेजे महिमे खातीर आमकां उपयोग करचो देव, आज ताचे खातीर जिवच्याक आमी निर्धार केला. वी आर गोइंग टू लिव फॉर आवर गॉड. आमच्या देवा खातीर आमी सर एंड सर जे आमची आशा जावन आसा. तर आज इट इज ए सुपरनॅचरल असेंब्ली. आनी सगळ्या त्या प्रांतांचे लोक ते जेरुसलेमाक आयले. ह्या आवाजा वरवीं ते सगळे धांवून आयले. तांकां कळत ना खंय आवाज येता कितें कळत ना. बट इट इज वर्क ऑफ द होली स्पिरीट, वर्क ऑफ द लॉर्ड. ते तांकां सांगता ताणें हाडलें ते आमी पळयता. आनी ते आयिल्ल्या वेळार सगळे अपोस्तल मात सगळे लोक अन्य भाशेनी उलयतात. जावं एकलो उलयता या एकले थोडे उलयतना ताणें उलयलें उतरां थंय आसल्या हर एका लोकांच्या काळजांनी तांच्या माय भाशेन आयकूंक मेळटा. गेट कन्फ्यूज. गलिलाचे मनीस हे या भाशेन कशें उलयतात म्हणून तांकां समजना.
अशा सभापती आमकां एक समजूंक साथ ना जावन देवा कडल्यान जावन दी गॉड इज ऑन द थ्रोन देव सिंहासनार आसा आनी तो अद्भुत करूंक शकता कोणाची नांवां समुद्राच्या स्थापने आदींच जिविताच्या बुकान बरयल्लीं आसात त्या लोकांक सोडटा मेळच्याक देव नवी नवी विधानां उपयोग करूंक शकता आमी जर तर निघल्या जाल्यार आमी जर तर आळशी जाता जाल्यार आमकां देव ते सोड आनी दुसरी विधानांचो उपयोग करता पूण आमकां पूर्ण तें दाब दिया इनाम आसा आमकां लाभ आसा आमी आमचो अवकाश उडायला म्हणून आमी सुसुरे पडलेले देखून तुमकां आसा तो वेळ जाता तितले बऱ्या तरेन बसून सार्थक करा खोटे दीस तुम्ही मोदी प्रश्न बरी जर तर आमी देवा खातीर जियेचे गोतसो देवा खातीर जियेना जाल्यार मोदी भ्रश्ट बरी जियेना जर तर आमी एकल्या 5 रुपये दिवचे जाल्यार 5 रुपये दिवच्या बदला 5 रुपयांचो नोट दिल्यार मागीर म्हाका गारयल्यार कळटा आणि मी देतो घालो कितले लॉस मागा 490 मॅथमॅटिक्स 495 लॉस झाला आणि मग या तरी आम्ही घरचे येता हांवें एक आमगे वस्तू काणी गेलो म्हाका दिवंक आसचे 20 रुपये हांवें 5 रुपयांचो नोट दिलो आनी ताणें चुकोवन मस्त सर पाटी दिले भविष्यात 2000 रुपयांचो नोट म्हणून आनी ताणें म्हाका दिले हांव काय करता म्हजी गेली चूक ताणें दिले हांवें गेले हांवें केलां पयलीं 40 वर्सां पयलीं बस तिकेट दिता तेन्ना ताणें चड पयशे दिले 40 वर्सां तुमी हांव सीदा घरा गेलो पूण मागीर 40 वर्सां तो ह्या फाटल्या 40 वर्सांनी तशें मस्ती घडलां आनी घडिल्ल्या वेळार इवन हांव फाटीं वचून सॉरी तुवें लॅक सुटली तुवें म्हाका इतले दिवचे जाले चड दिले हय की अशें फाटीं दिवचे मनीस याद जाय न्ही कोणी मेळना पूण हांव दिचे कितें दिचे हांवें ह्या भक्त्यांनी दिचे कित्याक दिचे कित्याक म्हाका देवाचो म्हज्या भितर घालून तें समाधान दिना जांकां देवाचो मसलो करता ती देवाची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी देवाच्या राजांत आसा किंगडम ऑफ गॉड इज रायटियसनेस पीस जॉय इन द होली गोस्ट देवाचे राज कितें म्हणून आमकां देवाचे भितर कळीत करता तर त्या प्रमाणे आमी जियेत आसतना कितले चड आनी चड देवाक आमच्या जिवितांत महिमा जावच्याक साथ आसा हर एका संदर्भाचेर सारकें आसलें हांव चिंतता जाल्यार सारकें आसलें हांव उलयता जाल्यार सारकें आसलें हांव करता जाल्यार हांव म्हज्या देवाक महिमा दिता तुमच्या साले मारिफात तुमच्या जिविता मारिफात तुमी तुमच्या देवाक महिमा दिता तर देवाचे राज आमकां मेळना देखून देवाक अर्घ्यां जावन दी हांव चिंतता देवाचे उतर आमकां कळीत करता देवान मनशाक रचलो उद्देश मनशाचे भशेन देवाचें योजन कितें म्हणलें आमी देवाचे उतरान पळयता कोणी आमकां जेनेसीस 1:28 वाचा उत्पत्ती ग्रंथाच्या पहिल्या अध्यायाचे 15 वचनांत देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे आदीन हाडा एक मिनिट वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा सगळो संसार तुम्ही बरा गोइंग टू ऑल द कॉर्नर्स ऑफ द वर्ल्ड संसाराच्या कोणशा कोणशानी वसा आणि ती पृथ्वी तुमच्या अधीन हाडा हांव चिंतिना अजून संसाराच्या कोणशा कोणशानी मनीस पावला हांव चिंतिना आनी की देर आर एरियाज रिजन्स एट टू रीच आनी कितें पावले जाल्यार सोद आसा आनी की मनशान स्वाधीन करी जाल्ले जागे संसारांत आसात देखून देवाची खुशी जावन आसली तुमी वचून पृथ्वी भरा म्हणून 11 वादे आमकां देवाची उतर आमकां सांगता तांकां घालुचें न्ही आमी एक जनांक जावन सांगाता रावल्यार बरें न्ही तुमी आमी कितें करया 11 वादे आमी वाचूंक वचना जस्ट वी आर गोइंग टू सी द कंटेंट ऑफ दॅट चॅप्टर ताणी एक आलोचन केली आमी संसाराच्या कोणशा कोणी पळयचें नाका सगळ्यांनी आमी शिपडचें नाका आमी व्हडलें राष्ट्र जावया जनांग जावया देखून आमी कितें करया इजे करया टावर बांदया व्हडले बुरूज बांदया आनी हांगा संतोषान समाधानान गम्मत करया सदां पार्टी करया म्हूण ताणें प्लॅन केलें आनी प्लॅन केल्या उपरांत ताणें व्हडलें बांदून केलें
देवा की क्युरियासिटी जाली भारी ऐक्यतेन ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಬಾಡಿ ಯುನಿಟಿ यांच्या मध्ये असता देव पळून आयलो देव सगळं देऊन आयलो तर ते आमकां सांगता आणि केले काम पडता देवा बद्दल काय जॉब झाले हो इतने काम करू शकलो की हो मनीस पण सुरू पचन म्हणजे देवाचे प्लॅन देवाचा उद्देश असल्यापासून एक वचन सांगला 128 किती तुम्ही संसाराच्या कोणत्या वासा पृथ्वी बरा ते देवाची योजना पण त्या योजना आमचे प्लॅन विरोध केले तुम्ही देवाने किती केले खाली केले देवाने खाली केले देवाने केल्यावर एक म्हणता इटा म्हणता उदाहरण तो सिमेंट नंतर येऊ शकतो तो खाली आठ म्हणता पर्याय म्हणता आणि मग पिकासाठी पुरा गडीबेडी आणि त्याचं नाव पडले बाबेल कन्फ्युजन पण देवाची खुशी देवाची योजना त्यात मुखार व्हायचे नाही 2000 वर्षांपर्यंत पवित्र माहिती वेळार सगळ्या लोकांच्या मध्ये पवित्र आत्म्याचे काम करू लागले लोक एक लोक वयताना त्यांच्या भाषांना काय होऊ लागले तरी डिव्हिजन झाले आणि हांगा एक वोट झालो बास केंची की आजकाल एक प्रोग्राम पळयता कितले देवा मेळ घालले आज दोघांची की बसलो येता पण आमकां आमच्याच भाशेन उलयले आमी आयकता तर देवान आज लोकांक सांगता हाडची देवान कसली माध्यमां दिवची देवाच्या महिमे खातीर ती उपयोग जाता जाल्यार कितलें देवाक देवाचें नांव तें वर्तें जाता तर आमी आमच्या जिवितांत आमच्या चिंतनांनी आमी उलयता त्या उतरांनी आमी करता त्या करण्यांनी देवाच्या महिमे खातीर आमी करता जाल्यार कितले भागी आमी कित्याक आज आमी आमची न्ही आमी ताची ताणे आमकां मोलाक घेतला जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ केला तेच्या उतरान ताणे आमकां नवाय केला तेजे उतर आमकां आज ताची खुशी कळीत करता ताजो आत्मा आमकां चलयता दोज वर लेड बाय द स्पिरिट ऑफ गॉड दे आर द सन्स ऑफ गॉड तांकां देवाचो आत्मो चलोवन वता ती देवाची भुरगीं म्हूण देवाचें उतर आमकां कळीत करता तर आज पवित्र आत्मो होली स्पिरिट इज द स्पिरिट ऑफ युनिटी पवित्र आत्मो काय आमच्या मनात काम करता तो एक मन हाडटा थोडे मी पळयता थोड्या घरांनी थोडी सुरक्षांची येतात पूण तांकां एकामेका सोडदोड करूंक जायना एडजस्ट करूंक जायना मायेचें सुनेक जायना सुनेचें मायेक जायना नातरांचें आबाक जायना आबाची नातरां जायना फुडें स्टार्ट पूण जर तर देवाचो आत्मा आमकां चलयता पळय जाल्यार देवाच्या आत्म्यान आमचे तिंगाचें सोडदोड एडजस्टमेंट आमचें तें आसा जाल्यार कितले भागी आमी एकल्याक ते मासाचे एकल्याक ह्या मासाचे आणि ताणी कलेक बसून ती संवसारांत आमी पळयता कारण इतलेच हांव देवाच्या आत्म्याक अधीन जावंक ना ह्या देवाच्या आत्म्याचे चलोवणेक हांव वळख जावंक ना म्हाका म्हजी खुशी करूंक जाय म्हाका जाय जाल्यार जायचे ह्या घरान न्हय तर जायना अशें दिसून ती आमी आमच्या सबार कुटुंबांनी आमी पळयता घुसपड आमी पळयता हें काम सैतानाचें म्हळ्यार आमी जाणा जायचे सैतान डिव्हिजन हाडटा विरोध करून हाडटा एकामेका मोसर हाडटा पूण देवाचो आत्मो आमकां एकवटायता देवाचो आत्मो आमकां ताचें समाधान दिता देवाचो आत्मो ताचें काळीज आमचें तें आसा करता क्रिस्त जेजूचें मन जावन दी तुमचें मन लेट दीस मायंड बी इन यू व्हिच वॉज इन क्रायस्ट जीसस तर आज केन्ना देवाचो आत्मो आमचें तें आसा वी कॅन रिकन्साइल विथ वन अनदर आमी एकामेका समाधानान जिवंक आमकां साथ आसा काही आमचो संबंध कट जाला बेजार आयकत आयल्या थंय देवाचो आत्मो आमकां रेस्टोर करूंक शकता सगळो लोक एका मनान जियेता जाल्यार सगळ्यांची खुशी देवाची खुशी करची आसा जाल्यार कितले भाग्य इफ वी हॅव दॅट एडजस्टमेंट इफ वी हॅव दॅट अंडरस्टँडिंग होय म्हजी खुशी न्ही म्हज्या सगळ्यांची खुशी म्हज्या जिवितांत जाय जेन्ना आमी आशेता जाल्यार तर मात्र देवाक आमचें जिवीत महिमा दिवचें जिवीत जावंक पावता म्हण आमी जाणा तर आज देवाच्या उतरांत हांव आमी हें बॉल घेवच्याक देवान आमकां ताचें उतर दिलां अपोस्तल कृत्यां 1:8 आमी वाचता सवारपणी उतर आयकता पवित्र आत्मा तुमचेर येताच तुमकां बळ मेळटलें तुमी जेरुसलेमांत जुदेयांत समारियांत संवसारच्या पंतान पंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात यू विल बी माय विटनेसेस साक्ष दितेल्यात न्ही साक्ष जातेल्यात जर तर म्हजी जिणी देवाक साक्ष जावची ती जिणी जाली जाल्यार ओ देवाच्या आत्म्याचे चलोवणेक हांव वळख जाला म्हणून म्हजे साली जावन दाखयता जाल्यार कितले भाग्य
सो देवा सोत आमकां सहायक जावन दिला देव आशेता की आमी सर ताका महिमा दिसे म्हणून आज इन द चर्च ऑफ गॉड वर्ल्ड कैन हैव ए साइन ऑफ होप आज पवित्र सभे मरिपात पवित्र सभा कितें तिची जबाबदारी करता सगळ्या संसारांत समाधान हाडचे बरी देवान पवित्र सभा उपयोग करून साध्य आसा राष्ट्र बदलूंक साध्य आसा आज आमी जाणा खंयच्या गांवांनी कॅनिबल्स म्हणून आसले कॅनिबल्स आयकलां कॅनिबल्स म्हणून मनशांचे मांस खावच्या कॅनिबल्स म्हणटात मनशांक खातात मनीस मांस खाता तसल्या गांवांनी स्वार्थ पावल्या वेळार तांणी मनशांचे मांस खावचे सोडले they stopped killing man and eating the flesh they became civilized society बहुत एक नागरिकतेची या सारखेची देवाच्या खुशाप्रमाणे जीवन लोक तो झालो तर आज या 2000 वर्षाचे चरित्रेत सगळ्या संसाराच्या कोणशांनी एकेका राष्ट्रांत एकेका द्वीपांनी देवान केलेल्या या वर्त्य कामा खातीर कितले देवाक महिमा जायची आज आमच्या समाजात आमच्या शहरांत जाऊन प्रो जेजू ते आयले मनशांनी जाल्ले परिवर्तन तो उजवाड तो बडजडीक एक महिमेवंत उजवाड कितल्या जाणांचे इतर लोकांचे प्रभाव करता ताका देवाक कितल्या अर्गां दिसले तर आमी सर त्याच्या आत्म्याच्या सलोन एक वळख जाता जाल्यार सर आमी ताची खुशी करूंक आमकां ओपन दिता जाल्यार कितें आयको मेळटलें आमकां वेल डन तर ती उतरां आमकां आयकोंक मेळटलीं तर आज देवाची उतरां आमकां सांगता पवित्र आत्मो आमचे ते येवन पवित्र आत्मो आमकां चलयत आसतना वी कॅन अंडरस्टँड the message आज आमरो आमच्या माय भाशेन आमकां देवाचें उतर मेळना संसाराच्या कोणशाने कितले बसा आसा तितल्या बसांनी हे उतर भाशांतर जायचे त्या लोकांक मेळचे म्हणून कितलो लोक कशे हाडटा प्रयत्न करता आमी ते आटप सकना आज देवाच्या राजा खातीर जावचे ते सगळ्या संसारांत आमचें तें काम आमी चिंतून पळयल्यार जावं इवन एक 2000 लोक एक पर्टिक्युलर भास लोक आसल्यार त्या भाशेन उतर प्रगट करचे म्हणून लोक प्रसार करता आमी पळयता संसारात 7000 भाषा असतात म्हणजे सगळी भाषांनी देवाची उतर भाषांतर जावन पण त्या भाशेन काम पळयत आसतना देवा कितले आमी महिमा जायचे दिसे जर देवाशेता आमी चड ताची खुशी करचे लोक आमी जायचे आणि देव मात्र आज ताच्या सभे मरिपात ताच्या लोकां मरिपात हे वट्टे काम करच्याक गॉड इज एबल देव करूंक ते सद्दां म्हणलें आमी जाणा देवा भशेन आमी चिंतता आसतना देवाचे उतर आमकां सांगता गॉड इज omnipotent गॉड देव सर्वशक्तिमान देव संसारांत मनशांनी केले देव मनशांनी आराधन करचे देव निजा देवाची वळख नासल्या लोकांनी कितें प्रभुनीस करता ते आमी पळयतना आमकां थोडी दुकान येतात थोडी बेजारी जाता आमकां थोडी आमकां केस जाता थोडी आमी दुकान रडटा अयो ह्या लोकांक समजना न्ही म्हणून पूण ह्या लोकांची काळजां बदलूंक देव मात्र सकता आज आमच्या दिसांनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणटा बट गॉड कॅन ब्रिंग द न्यू मेथड्स गैर लोक असल्यार त्या लोकांच्या काळजांनी पवित्रतेचें काम जावच्याक देव काम करूंक शकता पण आमी आपयिल्ल्यानी ताका विश्वास जाल्ल्यानी आमच्या जिवितांत आमी चड फेथफूल जावचें जाल्यार आमी चड ताची खुशी करच्याक आमी आमकां समर्पण दिवचें जाल्यार कितले भागी आमी आज देवा खातीर देवाच्या राजा खातीर संसारांत आमी उस्वाड जावन जिवचें मीठ जावन जिवचें आनी ताका कितें प्रतिफळ देवान आमकां दिलां आनी ताचेर चड कितले आमी ऋणकारी म्हणलें आमी समजता जाल्यार तातूंत आमकां प्रमाण राबयल्ल्या पता म्हणटा आमी एकामेकाचो मोग करचो ह्या एका रिणा भायर दुसऱ्या खंयच्याय रिणान आमी अशें न्हय म्हणटा तातूंत आमकां सांगता तर एकामेकाचो मोग करचो हें आमचे वयर अशें तें रीण वी आर इंडेटेड देवाचो मोग करचो आमी ताका ते ऋणकारी आमी चड देवाचो मोग करचे तसले जायचे देवाची खुशी करचे तसले जायचे देवाक महिमा दिवचो लोक आमी जायचे म्हूण देव आशेता सो गॉड इज ओमनिशियंट और गॉड इज ओमनिपोटेंट और गॉड इज ओमनिप्रेझेंट हर एका स्वात्यात देव आसा आज आमी देवाचें आराधन करतना आमच्या मुखार दवरून आमकां एक कितें म्हणटा आमी गुरीस येनाका इमाज येनाका एक आल्तार येनाका थोडी आमच्या घरांनी विचारलें तुमी आल्तार दवरना न्ही आमी सांगलें आमची आल्तार सांजे 7 वरां आमी सांगाता बसतना मागण्याक आराधनाक सांगाता बसतना आमच्या मोठ्यान आल्तार आसता
ती आलतार तुका दिसना पूण आमकां दिसता कित्याक आमी हे दोळे कुडीचे दोळे नमता आमचे भितरले दोळे उक्ते केले आसा आमी तर ऑल्टर फॅमिली ऑल्टर म्हणतो आमी फॅमिली ऑल्टर म्हळ्यार खूब माणसांगा मेळून हो पत्का मुसाण सांगून देवाचो मोग काळजान जागून दवरून त्या मोगान आमी ताची सेवा करतना ताची स्तुती करतना ताका महिमा दितना दॅट इज अ फॅमिली ऑल्टर दॅट इज अ चर्च ऑल्टर मुखार घाला एक दोरची वस्त दोरची ती आलतार न्ही बदलाक आमी देवाक आमच्या मोदेक पयलो जागो दिवची सगळ्या काळजान आमच्या देवाची स्तुती करची देवाक महिमा दिवची ते देव आमचे दोन आसा खरे आराधक बापाक आणि जो सोदून तसा खरे आराधक काही मेळटा तर खरे आराधक येत असताना हे दोळे आम्ही दामता खरे आराधन करत असताना आमच्या अंतस्करणाच्या डोळ्यांनी भितरल्या मनशातून आमच्या देवाचे आम्ही आराधन करता ताणे केले उपकार आम्ही उडासा काढता ताणे मुखार आमकां कितें वागदान दिना ते आमच्या उडासाक आमी हाडटा तर असले आराधक बापाक जाय तर आज आमकां असले खरे आराधक जावन एक आपण दिले देवाक कितले आमी देवाक महिमा दिसे कितले आमी ताची स्तुती करचे कितले ताची उद्दीन करते आमी गाजयचे ताका निरंतर आमच्या जिवितांत देवाक महिमा दिसे देवाची खुशी जावन आसा तर आज सगळ्या संवसारांत विविध सुवातेन आमच्या कामा खातीर देवा करग्या जावं आज देवान तशें सभे मार्फत करच्या कामा खातीर देवा करग्या आज आमी गुरूची सामाजीक सेवे विशयी न्ही सोशल वर्का विशयी न्ही आस्पत्रे विशयी तें बरीच कामां पाड न्ही आस्पत्रे विशयी न्ही इस्काला विशयी न्ही या जावन कोण घरान बांदिती सभे जावन जातात कोणी सभे जावन मस्ती कामां जातात प्रेज गॉड फॉर दॅट पूण तें न्ही पूण अती गरजेचें काम आमचें ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ द हार्ट आमच्या काळजान देवाची वळख आमकां मेळची काळजान देवाची सेवा करच्या आमी आमकां समर्पण दिवचें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या शक्तीन सगळ्या तुज्या मनान तुज्या देवाचो मोग करूंक ताणें आमकां सांगलां कारण जे काळजान जावन तसो आमी मोग करता तर आमच्या जिविताचे मेटा आनी ताची खुशी आमी समजून ताण घेता जाल्यार आनी ताची खुशी करूंक आमी आमकां तें समर्पण दिता जाल्यार कितलें भाग्य ह्या खातीर देवान आमकां दिल्लें आपणे अती व्हडलें आपणे आनी तें आपणे ताची ग्रेस काय आमी आठ आपूण कळीच शकना तर आमी जाणा जावया कितलें चड आमी ताची खुशी करता म्हणून आमी समजूंक आमी प्रयत्न करया पण जॉन 73 वाचता तें सासणीक जिवीत म्हळ्यार हेंच तुका बापाक आनी तुवें पाठयल्लेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुची आमी बापाक वळखत जाय आमी जेजू क्रिस्ताक वळखत जाय वळख करची जाल्यार कोणी आमकां वळख करून दिवची पवित्र आत्म्यान आतां आमी वाचप म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 16 5 to 11 जो सवांजेर 16 वाते 5व्या वचनांतून 11व्या वचनाचे कोणी वाचा वडल्यार पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला ताचे सशी हांव वेता तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणीय म्हजे लागीं विचारिना ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यात पूण सदस हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले खरीत मजतदार तुमकां येवचो ना हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सशी धाडटलो तो येतच वाक्का विशांत नीती विशांत आनी नीती फैसले विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो वाक्का विशांत कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना नीती विशांत कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात नीती फैसले विशांत कित्याक ह्या संस्थेच्या अधिकाऱ्यांचेर कॅस्तीचे फर्मान पडला हे सर तो रुजू करतलो स्पेशली 8व्या वचनांत 11व्या वचन म्हणसर पवित्र आत्मा येत आसतना पवित्र आत्म्यान करच्या कामा विशीं आमी वाचता तर आमी वाचता तो येताच पातका विशयंत नीती विशयंत आनी नीती फैसला विशयंत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो आनी पयलीं सांगलें सवाराच्या जिवितांत पवित्र आत्म्यान काडल्या कन्विक्शना मारपाक तांचे थंय जाल्लें काम पळयत आसतना आमची काळजां संतोशान भरतात दोळ्यांतल्यान दुकान येतात कित्याक ह्या मनशांत ह्या कुटुंबांत काम जाल्लें तें आमच्या उतरां वरवीं न्ही पवित्र आत्म्याच्या कन्विक्शना वरवीं म्हळ्यार ओपन काण घेता तर आज देवान आमकां ताच्या राजा खातीर वावरच्याक 6 वावरांनी जावन आपयलां
कितले भागी आमी. We are partners with God. आम्ही देवा सगळे सहभागी. आज देवाच्या राजा खातीर दीस म्हूण पळयना, रात म्हूण पळयना, आज ताचे खातीर आमी वावुरता जाल्यार आमच्या खातीर कितें देवान तयार करून दवरना. कितले आमी देवा करता. आज हांव जाणा सबारांच्या जिवितांत तांकां 3 दीस पोटाक उदक ना, जेवंक ना, आनी 3 उपरांत घरा स्वार्थ आयकूंक जाय न्ही तांकां. तूं थिंगा येता म्हळ्यार 3 दिसांचो जेवना, उदक पिवना तो काय म्हणटा जाय पूण ताका जायना म्हणटा. देवाच्या अज्ञातान सोडून लोक येस सवारच्या सेक्शन आमी घेता जांबरो सगळो दीस काम कर तुका जेवण ओल्या घरात 5 महिना सोलोवन गेला पुन्हा तेंचे वयती उबे रावना सगळें काम कर देवाच्या राजाचें काम कर आनी 5 महिना सोलोवन मागीर राती 12 वरां की 2 वरां कितें जेवण. पयले बरें साक्षी आयकता आसतना आमच्या काळजान कितें जाता, काळजान काम जाता, दोळ्यान जावन दुकान येता. आमच्या गांवांनी तितलें बरो हार्ड चलो भितरल्या रस्त्यांनी वचून तरी बरो स्थिती ना जावंक सबारांनी करचें काम आमी पळयता. तांणी करचो त्याग आमी पळयता. तर आज सगळ्या संवसारांत पवित्र सभे मरेपाक एकेका स्वार्थी जाल्ल्या कामा खातीर कितले आमी देवा करता दिसता. आमकां स्वार्थ हाडल्या मनशांनी आमकां स्वार्थ दिवच्या खातीर तांणी सोंसलें, हकमाण सोंसलें. कितलें जावंक पुरो. नम्रदरणी आमी स्वार्थ सांगता आसतना आमी जेजू विशीं उलयता आसतना तांणी केल्लें तें नाटक या तांणी केल्लें तें एक्टींग पळयतना तूं तुमच्या सुरपाक पेक्षा आमचे रेस्पॉन्स आमची प्रतिक्रिया कितें तूं उडयल्यार तें म्हाका न्हय तें कोणाक आमच्या समयाक. तुज्या तोंडार कोणी शिटी उडयत जाल्यार तुमकां नाका डोंट बी अपसेट अबाउट इट. तें तुका न्हय तुका धाडिल्ल्या म्हाका समयान तुका सांगना. तर ताका कितें केलां तें आमी आटापून सकना. आंगोसर भितर काडलें, सक्कळ लोकांक ताका विंगें केलें, ताका पडद्यांनी मारलें आनी ताका इवन कुसरून करतना कितें पिवूंक दिलें, शिरको पिवूंक दिलो. आनी तें पुरो ताणें सोंसलें आनी ताणें म्हणलें संपा जालें, इट इज फिनिश. तर ताणें फिनिश करच्या खातीर वचतें मोल दिना. तर ताणें दिल्लें तें मोल हांवें चिंतून साधना, आमी आटापून साधना. तर जेजू क्रिस्ता खातीर आमकां कितें ससून मेळटा जाल्यार कितें आयकूंक मेळटा जाल्यार आमी बागी कित्याक ताचे चड म्हाका सालोसान दिल्या म्हज्या समयान म्हजे खातीर सोंसना. म्हजो शिराक ताणें मस्तकार कान केलो, म्हजी पीड ताच्या कुडीचेर कान गेली आनी ताणें म्हजे खातीर बापान दिल्लें काम ताणें सांपयलें. तर आमी जर तर ताची खुशी करच्याक आमी चड आमकां ताका ओपून दिता जाल्यार कितले भागी आमी ताचे खातीर जिवया. ताची खुशी करच्याक, ताका महिमा दिवच्याक, ताका उंच मारच्याक आमच्या जिविताची चड आनी चड आशा जाय. तर पवित्र आत्मा आयल्या शिवाय we will not have the conviction of sin. पवित्र आत्म्यान काम केल्या शिवाय आमच्या पातकाची पळोवप आमकां जायना. पवित्र मेळटा आसतना आमी कितले रडटा जावं पुरो, कितले गळगळे आमी रडटा. पेंतेकोस्ताचे दिसा त्या सगळ्या लोकांनी तांणी बोब मारलें. तर माणसानो वाचव जाय जाल्यार आमी कितें करीत, माणसानो वाचव जाय जाल्यार आमी कितें करीत. तर आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्यान आमचें तें काम करचें जाल्यार, पवित्र आत्म्यान आमची स्थिती आमकां दाखोवची जाल्यार, पवित्र आत्म्यान आमकां सोडचें जाल्यार, पवित्र आत्म्याक आमी विधेय जाता जाल्यार सबरपणी सबरांची साक्षी स्थिती पळयतना रडोंक येता. देवाचो मोग मेळो तो करण्यानी दिसना जाल्यार, देवाचो मोग मेळ्ळें त्या सालींत दिसना जाल्यार आमी देवाचो मोग आमच्या उतरांनी न्हय, देवाचो मोग आमच्या करण्यानी दाखयचे म्हूण सांगना. हाचे पयलीं सांगलें आसा when the Holy Spirit comes you will be my witnesses. आमी विटनेस सांगचें न्हय, जेजू विशीं उलोवचें न्हय, आमी विटनेस जावचें तें आमची जबाबदारी. आमच्या मोगा मरीपाद आमी हेरांक जिखचें ती आमची जबाबदारी. आमकां खंय आमकां मोग करूंक अवकाश मेळटा, दुस्मानाचो जाल्यार आमी मोग करता जाल्यार त्या मोगा वरवीं तांकां देवाच्या राजा खातीर जियोंक आमकां साथ जाता. देवाची आमकां सांगता. तर कितलें चड आमी
देवाच्या रजा खातीर जी येता काम करता म्हणणे आमी सर एंड सर समजून काडूनचे गरजेचें आमचा परत आमी 68 वर्षां 8व्या वर्षां जो समाज 16 तो येतच फक्त विशान नीती विशान आणि नीती फैसल विशान संसारात गुन्यांवकार करतो तो येतच जर तर तो आमच्या शहरात येता वयतला आमच्या शहरात जाऊन 450 आणि त्याचे पयलींच्या वर्सांनी क्रिस्तांव जाल्ल्या लोकांची त्या समाजीन आमी पळयता तसल्या समाजीन आमी आसलेल्या वेळार पूण देवाच्या राजा विशयान आमकां कळीत ना देवाच्या सता विशयान आमकां कळीत ना देवाच्या उतरा विशयान ABCD आमकां वचून हाडले पूण पवित्र आत्म्याच्या सहाय्यान पवित्र उतर आमकां सांगतना देवान आमच्या काळजान आमच्या अंतस्करणांत आमी काम केलें देखून आज आमी बचाव जाल्या आमी संतोषान भरल्या देवाच्या आत्म्याचे सलवण एक वळख जावन कितें म्हणून आमी समजूंक शकल्या देवा घरग्यां जावन प्रभू शितळेच्यान पयलीं घडलें आसलें रिसेंटली थोड्या वर्सां पयलीं थोड्या म्हयन्यां पयलीं हांव एक आमच्याच सैन्या हाय फाय वचल्या उद्यार आसल्या एका कुटुंबान गेल्ल्या वेळार तांची रिएक्शन तूं इतली बरी समाज सण हो गेला इतली बरी समाज सण गेला आमी ताका तूं करची गरज ना आमकां फाटी पूण ताणें तूं 1 कोटी न्ही 1000 कोटी तूं केल्यार आमकां ना कांय प्रभाव पडना म्हणजे तांच्या तोंडांतले मागीर भायर येता शिवाय आमच्या भितरल्या वसान जर आज कोण आमकां तूं म्हणटात कोण आमकां इन्सल्ट करतात कोण आमकां अपमान करतात नथिंग बॉदर्स अस आमकां कित्याक आज ताचेर वरती लज म्हज्या समेन म्हजे खातीर सोंसल्या म्हणजे आमी जाणां ताका सगळे लोक आमकां रिंगो केले म्हणजे आमी जाणां सर्गीची महिमा तो सोडनाय काली केल्या आनी आमच्या बचावे खातीर कालवारचे कुर्साचेर रगत ताणें दिली ताचो जीव ताणें दिलो तर आज आमी ताचे खातीर जिवची जबाबदारी आमकां आसा ताचे खातीर जिवचें तें आपूण ताणें आमकां दिलां तर कितलें चड आमी ताची खुशी करता म्हणून समजून काडूंक आमी प्रयत्न करया पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी वस्ती करता निरंतर परमनंटली वस्ती करता म्हणून रोमाकारांत बरयलें पत्र आमी वाचता या आमी पळयता रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत त्या उतरांनी अशी ती ग्रेस काय पळोवची जाल्यार हांव म्हटलें एका सेवकान संदेश दिलो तो आयकतालो एक दिसा तो रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्राच्या 8व्या अध्यायाच्या सुरूच्या 4 वचनांनी 1 घंटो उलयलो अर्दो घंटो उलयलो आणि त्याचे प्राण मुखार थोड्या वचनांनी उलोवंक लागलो त्या 8व्या अध्यायात अशी ती ग्रेस काय सगळी आमी समजचे जाल्यार देवान कितें पुरो तांदूळ आडका वागी जाणे देवान ताचे कितें दवरलें तें आमी समजता जाल्यार कितलें भाग्यान जावन जॉन 3:16 कितले फावटी आमी आयकता हर एका विडियन्साच्या बायबलांनी जॉन 3:16 संसार कितले बसा कितले बसांनी घालून ते प्रयत्न करतात एका बसांनी जॉन 3:16 द ग्रेटेस्ट वर्ड्स ऑफ द बायबल म्हणटात तर आज ते देवाची उतर आमच्या काळजांत आसा देखून देवा करग्या जावन दी देवाच्या मोगाविशयान आमकां समजलें देखून देवा करग्या जावन दी खंय आमी उलयता जाल्यार देवाच्या मोगाविशयान हेरांक कळीत करूंक देव तुज्या आत्म्यान पद आमकां कुमोग करता देखून देवा करग्या जावन दी आनी हो मोग आमकां आज कितें करता वत्ताय करता क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आराम भरलो क्रिस्ताचो मोग आमकां वत्ताय करता जियेतलेली आपणा पासून जीवन नाही आमच्यापासून मरून जीवन झाले सगळ्यांमध्ये जीव जायचे तो आमच्या खातीर मेळटा रगत रक्तासाने कोणाच्या पर्यंत आमच्या खातीर वारायला तर आज इतले व्हडले काम केले देवाक आमच्या जिवितांत निरंतर महिमा जाता जाल्यार इतले भाग्य आमी परत देवा वर्ष आमी 8:9 रोमन्स 8:9 रोमाकारांत बरयलें पद देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय पगार पवित्र आत्म्याचे खुशे प्रमाणे जियेतात देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाच्या अपेक्षा प्रमाणे न्हय देवाच्या खुशे प्रमाणे जियेता जर तर आमी देवाची भुरगीं जावन आमच्या मदीं आमचे हर एक थॉट आलोचन उलोवच्या पयलीं ही देवाक महिमा जाता हे उतर सांगच्या पयलीं ही देवाची खुशी घी म्हणून हांव चिंतालें कितले भागी जर तर देवान म्हाका गेल्लें वॉन्ट ताचे भितर दांत आनी ताचे भितर कितें पुरो आसा तें पुरो तितीन दारां आसात पळय आमचे जीब त्या तितीन दारां भितर दवरल्या पळय ते ताणी जीब कितें करता उलवटा की जाकोबान पण एकल्यान विचारलें
सगळ्या मनुष्याच्या कुडीन असं श्रेष्ठ पॉवरफुल ऑर्गन म्हणजे ते म्हणून आता आमच्या सायंटिस्टांनी शोधून काढणं जीभ चड पॉवरफुल ऑर्गन देवाचं भुरगं तो म्हणलो आता शोधून काढणं आमच्या एका भक्तान 2,000 संपलेला बरोबर झाला पण जाकोबान 2,000 वर्सां पयलीं जिबेच्या बंदोबस्त बरोबर घाला जीब चड पॉवरफुल पण आता नाही 2,000 वर्सां पयलीं पवित्रत्वान कळीत केला तर आमची जीभ कशी आमी उपयोग करता आमचे जिबेत आमी कितले देवाक महिमा जाता तुमची जीभ कितें करा तुम्ही देवाच्या महिमेच्या हातार जावन उपयोग करा म्हणून देवाचे उदाहरण सांगता पण त्यान 8:14 आम्ही उतराम पडत्या माहिती मेळटा 8:14 म्हणी वाचा रोमन्स 8:14 जाका देवाचो आत्मो सोडून मोडटा ती देवाची बुद्धी हर एका घडये जर ते देवाचो आत्मो म्हाका चलयता जाल्यार कोणी गरजेवंत आसा आनी त्या घरात वच देवाचो आत्मो चलयता जाल्यार कितले साक्षी आमी आयकता ताचे न्हीदच पडूना देवाचो आत्मो ताका न्हीद पडून सोडना वरां जालें न्ही 11 जालीं 12 जालीं उठ भायर कोण म्हणता देवाचो आत्मो ताका म्हणटा न्हीद पडून सगळेच काम तें पुरो जालें देवाचो आत्मो म्हणटा हो पुरो म्हणटा मुखार वच नाही ऐकलं मनीस रेडी झाला गाडी हाक पास करून दोरी बांधून रेडी झाला पळयता तुका कडी घेतात पळयता बसून ताका त्या मनशाक सुवार्ता सांगची बरी चलयता आनी तो मनीस इतलो लॉस जालो ताका आनी जीवन फायदो ना म्हणून देखून ताका ही सुवार्ता आयकतना जेजू मुझे खातीर रगत वाडयला न्ही जेजू मुझे खातीर जीव दिला न्ही Brahmin man. I was hearing his testimony. He wanted to commit suicide. तो मरूंक तो तयार जालो. पूण ताचे उपरांत आमच्या देशांत एक व्हडल्या संस्थांत तो सेवेक जॉइन जालो आनी कोणशांनी राज्यांनी वचून सुवार्ता प्रगट केली. हे ब्राह्मीण मॅन. तर आज इतलेशे साक्षी आमी पळयता. तर देवाक एका मनशाचो इतलो मोग आसा कित्याक त्या मनशाच्या आत्म्याचे मोल देवाक कळीत आसा कितले ग्रॅम भांगारांतले मनशाच्या आत्म्याचे मोल कितल्या ग्रॅम भांगारांतले म्हणून तुमच्या लागीं दाब दिया भांगारान मोल जायना एका मनशाक सगळो संसार जोन आपलो आत्मो होडल्यार कितें फायदो जर तर देवान पळोवच्या प्रमाणे एका आत्म्याचे मोल आमी पळयता जाल्यार आमी दीस पूण पळयना रात पूण पळयना पावल म्हणटा तुमी म्हाका ह्या प्रमाणे कित्याक सतयतात हांव जेरुसलेमाक वचूंक मात्र न्ही ते जीव दिवंक येवंक तयार आसा म्हजे रगत व्हरोंक येवंक तयार आसा कित्याक ताका कळयताले तो दमस्काच्या वाटेर पडिल्लो तो समी ताच्या सांगात आसून समी ताका सरयतलो जांकां देवाचो आत्मो समान उरता ती देवाची भुरगीं तर देवा घरांत जावनी आमी रात म्हूण पळयना आमी पावस म्हूण पळयना आमी वत म्हूण पळयना आमी जळारी आसात म्हूण पळयना आमकां काही अवकाश मेळटा आमी देवाचो मोग हेरांक प्रगट करूंक हेरांक कळीत करूंक आमी प्रयासा पडू जाले ನಮ್ಮ प्रयासाऊ व्यर्थवागले आमी करचें काम तें व्यर्थ जायना मुखार आमकां कितें तयार करन आसा तें आसा पूण ताचे विसर ताणें ऑलरेडी कितें आमचे दिलां तें आमी आटापूंक शकना सवारपणी हांवें संतोशाची दुकां गळयल्या म्हज्या जिवितांत फाटल्या 40 वर्सांनी देवान केल्लें तें विश्वासीपण देवाचें तें बरेंपण देवाची आशिर्वादान चिंत आसतना बियॉन्ड इमॅजिनेशन चिंत साधना तर कितें ताणें तयार करून दवरना तें आणकी आमकां चड वट्टें जावन आसा तर आज आमी आमची न्हय आमी आमच्या समयाची ताणें आमकां जेजूच्या रक्तान मोला केलां ताचे खातीर जिवच्याक ताणें आमकां आपयलां आनी एक उदाहरण आमी वर्षां गलत बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायाच्या 25व्या वचनांत Galatians 5:25 आत्म्यावरवी आम्ही जीवित आहोत ते आत्म्याप्रमाणे आम्ही सोडूया रवलेतेच्या आशेने एकमेकांवर दीड अंश एकमेकांचं मौसर करतो हे सगळे पैसा We are commissioned to live in the Spirit and walk by the Spirit. आत्म्यात आमी जियेचंय आत्म्याच्या चलोवणेक आमी वळख जायचंय
तर कितले सर आत्मेचे सलवणीक आमी वळख जाता कितले सर आमच्या चिंतनांनी आत्म्याची खुशी देवाची खुशी आमी चिंता सर आमच्या उतरांनी देवाक महिमा दिवची उतरां आमी उलयता हेरांक दुखोवची हेरांक कश्टां बळगची कसलीच उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरून देव आशेता जीवन ಮರಣಗಳು ನಿಮ್ಮವ ನಾಲಿಗೆಯ ವರ್ಷ अयो आम्ही ये उतर आई मुले लेवरी ताने वचून जुगत केलो की ताने वचून दोरी काण गेली की म्हणजे उतर आयकून जाता की उतर जाल्ले आसा अत्ते नादिन्यारा पेपरांनी बसली हेडिंग्स मागडा आसा अत्ते नादिन्यारा चिच्चु मातु सैसलारदे आत्मार्थे तरी क्रिस्तांव त्या घरांनी कशें जाता जाल्यार दुखाची गरज बेजाराची गरज जर तर आमी देवाची भुरगीं जावन हर एका वेळार जीव दिवची उतरां उलयता जाल्यार समाधान दिवची उतरां उलयता जाल्यार हेरांक संतोश बरें करता ती उतरां उलयता जाल्यार हेरांच्या काळजांनी बरोबर आसा करची उतरां उलयता जाल्यार कितले भागी आमी त्या खातीर ताणें आमकां आपयला तर आज आमी पळयता आमकां कोणाची कागदां पयलीं बरें कागदां येतालीं आतां कागदां खुशी आसा की ना पोस्ट ऑफिस आसा की ना पळयतना पूण पयलीं बरें कागदां येता आसतना आमी पळयतालीं खंय सील खंय घाल्या खंय पोस्ट केला पोस्ट केल्ल्या त्या पोस्ट ऑफिसाची सील आसता थोडी कागदां बरयल्यार बॉम्बयता न्हू पूण पोस्ट केला मानगुडीची सील आहा तर म्हणजे ती सील आहा की म्हणजे ते कोणी आसा एफएस घरां बरयल्लें पत्र 130 एफएस घरां बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या अध्यायाच्या 13व्या वचनांत उपरांत तुम्ही हेर जातीच्यांनी सतसो संदेश म्हणजे तुमकां थारण हाडून आयलेली सुवार्ता आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर बबर्त दवरले वेळी बसवणेच्या उतराक सरी पवित्रात्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्या म्हणजे तोंडांतल्यान भायर सरची उतरां म्हणजे ते पवित्रात्म्याची मोर दाखयता जाल्यार देवाक महिमा जाता कितें हेरांक उपकाराक पडटा हेरांक संतोशाक कारण जाता हेरांक समाधान आसा ती उतरां उलयता जाल्यार पवित्रात्म्याची मोर म्हज्या उतरांनी दिसून येता पवित्रात्म्यान तुमचे ती मोर मारल्या त्या पवित्रात्म्याची सलवणेकां वळख जाता म्हूण हांव दाखयता तर चड आमी देवाच्या आत्म्याचे सलवणे वळख जावच्या ताणें आमकां संवसारांत दवरना आमच्या खऱ्या भक्तीक कितें गरज आसा तें हर एक ताणें आमकां दिलां तर तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरेन कडसून सार्थक करा खोटे दीस ये तुम्ही मोती भ्रष्टाचारी करचे नाही तर आमी मोती भ्रष्टाचारी जावच्या ताणें आमकां ह्या संवसारांत दवरूना ताची खुशी करच्याक ताणें आमकां कितें गरज आसा तें हर एक ताणें आमकां दिलां अखेरेक एक उतर वाचून आमी अखेर घेया 14 अध्याय एफएस घरांत बरयल्लें पत्र 14 अध्याय 30वें वचन 4:30 देवाच्या पवित्रात्म्याचे मोर तुम्ही दुखय नाकात कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुम्ही आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या जर तर एक मनीस देवाचे उतर आयकून ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येता जाल्यार देवाक महिमा जाता आज ताची उतरां ताचे थंय भितर नितळ करूंक कारण जातात ताची चिंता बदलूंक कारण जातात जर ते देवाचो आत्मो आमी देवाचे उतर आयकतना पडत्यान म्हाका आमकां रडोवंक करता जाल्यार सुपारपटी हांव टीव्हीत देवाचे उतर आयकत आसतना टायम घेवन आसो जेवणच्या वेळार तोंडाक आमी जेवण सेवता पूण उतर आयकत आसतना काही बरं काम करता उतर थोडी घास जेवता म्हणे करता काम करून थोड्यांच्या चिंतन जाल्लें आसा जेवण आसात ते म्हणजे मग दुसरे आसतात एका मास्टर प्रोफेसरान ताणें ताका दनपरां उपरांतल्या क्लासीक ताका माणको चिरूंक लागलो जेवण आसता बायलेन ताका ब्रेड हें रेडी करून दनपरां जेवणा म्हणून दिल्लो देखून तो चिरून जालो ताच्या कामा अशें दनपरां जेवतना ताणें चिरून जेवलो दनपरां उपरांत एका बोल्सान ताणें ब्रेड घाल्लो आनी एका बोल्सान ताणें माणको घाल्लो तो दनपरां उपरांत वचून कन्फ्यूज जालो म्हाका सोडून पळयतना माणको ना न्ही ब्रेड तो चिंता दनपरां केल्लें घालें हांवें
दोन पण माणको गेला नाही पण ब्रेड दितो क्लास होऊन गेला तर आमच्या जिवितांत तशी साध्य असं आणि रीम दिवन घाले आम्ही पैसे दिवन घाले एक संख्या आम्ही चिंता संसाराची संधी मात्र चिंता पण गरजेची संधी आम्ही विसरता पण ताणे आमकां सांगला seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all the things will be added unto you तुम्ही पहिले देवाचे राज शोधा त्याची खुशी तुम्ही सदा म्हणताना आमकां सांगला त्या खातीर आमकां पवित्र आत्म्यान मोर घाला पण मसलोडी आमी ती मोर इग्नोर करता जावं पुरो पवित्र आत्म्याची मोर आमी त्याला लक्ष दिना जावं पुरो आमी संसाराच्या रावणेंत आमी बुडून आसा जावं पुरो पण आज आमी आमची नाही संसारान शाश्वत जीव ना संसारान आमी पळयणारे पण आमी सर्गींच्या त्या राजा खातीर आमी पळयन करीत आसा म्हण मुडास दवरया आज देवा करग्यान ग्लोबल डे ऑफ प्रेयर सगळ्या संसारात अशी पवित्र सभा जावं कोणशांनी विविध जाग्यांनी आराधना खातीर सांगता मेळटा आसतना मागण्या खातीर सांगता मेळटा आसतना आमी संतोषान बगीर जावया चड जावं सगळ्यांक मागण्या करूंक अवकाश मेळचो ना पण आमचे दोळे दाबून आमची काळजां समेत आमी उबारता आनी आमच्या मोगाच्या खातीर ह्या संसाराच्या राष्ट्रां खातीर संसारांत राष्ट्रांमध्ये जावचे झुजा खातीर आमी मागणी करता आसतना देव खंडीत त्याच्या भक्तांच्या मागणे आयकता ताणें सांगलां मागा तुमकां मेळटलें बोडया तुमकां जातलें सोदा तुम्ही घेतलेले मेळटलें तर आमी ताची खुशी करच्या खातीर ताची भुरगीं जावन ह्या शहरांत ह्या संस्थान आमी आसा म्हणून उडास दवरया आनी चड आयच्या दिसा आमच्या एक एकल्याच्या जिवितांत देवाक महिमा जावं दी चड सर्गी सुजूंक आमी आशेवया प्रयत्न करया काम करया सीक ye first the kingdom of God देवाचो आदार आमी मागया मागणी करया बापा केन्ना वरती आमचे बाग देवाची भुरगीं म्हणून आमकां आपयशीत केलां पळया कितलो मोग बापान तुज्या काळजांनी वतलो तुमकां ताणें देवाची भुरगीं म्हणून आपयशीत केलां वय आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातलें तें अजून आमकां उडापें जावंक ना पूण एक दीस आमी जेजू बरें जातलें तुज्या पुताच्या सारकीच आमी जाय ही तुजी खुशी बापा तर आज आमी जेजू बरें जावच्याक तुज्या आत्म्या मरिपात आमचें तें काम करताय तुझ्या उतरा मरिपात तू आमचे ते काम करताय तुझ्या देवदूता आमच्या भोवतणी तू राखण दवरताय तुम्ही सगळ्या विरोधामध्ये दुश्मनामध्ये आम्ही तुझे बळकाण घेऊन तुझे खातीर जिवच्याक आज खऱ्या भक्तीत कितें गरज आसता तें हरी कितें आमकां दिलाय देखून तुका आमी आर्गां आयचे दिसा तुजें आराधन करूंक तुजी सगळ्या महिमा प्रगट करूंक तुवें आमकां दिल्या अवकाशा खातीर तुका आर्गां मुड्या वायनान भाग घेवचे मरिपात जेजू क्रिस्तान वारयलें तें रगत जेजू क्रिस्ताची बेसन जाली ती कूड आमच्या दोळ्या मुखार हाडच्याक वय आज आमी आमची न्ही आमी जेजूची म्हणली आमच्या काळजांत सत मानून तुवें दिल्या कृपे खातीर तुका अर्घ्या बापा तशेंच आज तुमी ग्लोबल डे ऑफ प्रेयर आमी उडास करता आसतना आज सगळ्या संवसारांत तुजी भक्तां मागण्या प्रेयर्स करता आसतना विविध गरजां खातीर विज्ञापन करता आसतना आमी सगळ्या सर तुजी खुशी करच्याक आशेता आमचे तो निरंतर महिमा तुका जाय जेन्ना आमी आशेता आमी खंयच्याच संदर्भाचेर संसाराचें जावन जियेन अशें रक्तमांसापद म्हणून जियेन अशें संसारांत दिव्य जावच्याक आमी वावरनाशें बदलाक सर्गीच्या राजा पासून सर्गीच्या दिव्यां पासून आमी वावरच्याक आमकां तुजो आदार जाय आमकां तुजें बळ जाय तुवें आमकां उपयोग कर जाय तुजे लागीं मागता आमकां तुवें दिल्या ह्या वर्त्या आपणा खातीर तुका अर्गां सर मान महिमा स्तुती तुका भेटयता बापा मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन आमी आमची आशीर्वाद घेवया देवा बापाचो मोग जेजू क्रिस्ताची कृपा पवित्र आत्म्याचो एकवट आमचे सगळे आतां आनी सदां काल आसूं आमेन